नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या समेस्त दर्शकाक स्नेहाचो मायमोगाचो येवकार. आज आमच्या स्टुडिओत अशें एक विविधरंगी व्यक्तिमत्व हजर आसा जे आमच्या केंद्राकडे सुरवातीपासून संबंध जोडून आसा. तांकां एक परिचयाचें अशें नांव आनी हे बहुयामी व्यक्तिमत्व म्हणजेच जादूगर डी. सतीश. सतीश बाब, नमस्कार. नमस्कार. कशे आसा तुमी? चकचकीत, एकदम चकचकीत. तर सतीश बाब, हालींच एका इंग्लीश भाशेंतल्या मासिकात तुमची एक मुलाखत छापून आयिल्ली आनी ती वाचपाचो योग म्हाका फावो जालो. तर तातूंतल्यान तुमच्या बद्दल जी म्हायती म्हाका मेळ्ळी, आज म्हाका तुमकां थोडे प्रश्न ताच्याच बद्दल विचारपाचे आसा. तर ते हांव विचारूं शकता? ऑफकोर्स. कितें वाचलां गो अशें तुवें? हय, विचारया, ताच्या बद्दल उलोवया आमी. तर तुमी तुमच्या जादूकलेची सुरवात केली 1960 म्हणजे 1960 ह्या वर्सा, आनी त्या काळार गोंयांत राजवट पुर्तुगेजांची. मागीर अशा काळात तुमकां ही जादूकलेची आवड नक्की कशें कितें लागून आयली? आतां हाजें उत्तर जर तुका सोदपाचें जालें जाल्यार जवळ जवळ आमकां 5 दशकां फाटीं वचचें पडटलें. चलया, सांगा म्हणजे तुमी. 60 पुर्तुगीज राजवट. हय. आनी तेन्ना हांव वर्नाकुलर स्कुलान. वर्नाकुलर म्हणजे मराठी मिडियम आनी पुर्तुगीज नॅचरली. तर अशी एक फाम आयली की कोण तरी पुर्तुगीज जादूगर आयला जाचें नांव कॉन द आगियार. कॉन म्हणजे कावंट, टायटल. हय. आतां घरा कडेन काय धाडची ना जादवाक, आनी तातूंत 7:30 आनी शाळा सुटल्या उपरांत अभ्यास करून मागीर खेळ, आनी परतो खेळ जावन 7 पयलीं म्हणजे ताका आमी पयलीं आमोरी म्हणटाले. मागीर ते पांय धुवन घरा कडेन शुभंकरोती कल्याणम असले सगळे प्रकार, आनी त्याच वेळा भायर वचप, आनी तेंय घरान न सांगता, आनी जादूचे प्रयोग पळोवपाक. कुयेक तेन्ना तांबडे जशे पट्ट्याचे ते ल्हान आसताले आनी वयर जोतें घालप ना, कित्याक घरा कडेन कळटलें. आनी त्या वेळार नॅशनल थिएटर म्हणजे म्हज्या घरा कडल्यान धांवून 5 मिनटाचें. कारण आज जें थिएटर आहा सम्राट आनी ताचे फुडें हॉटेल आहा फिदाल्गो, तर ती पयलीं भाटां आनी ते ल्हान दुर्गां बांदिल्ली आसताली फातराची. ती धांवून गेलो की 5 मिनटां भितर हांव थंय पावतालो. थंय पावतकच पळयत जाल्यार सगळे घागरे फुलोवन चडशे इनवायटीज. आनी म्हजे कडेन कांयच ना भितर वचपाक, कोवितूय ना, म्हणजे म्हजे कडेन कार्डूय ना, इन्विटेशन. तिकेटी म्हाका दिसता त्या वेळार विकनाशिल्ले. म्हणजे तो खास शो गव्हर्नरा खातीर दवरलेलो, त्या वेळचो गव्हर्नर वासल सिल्वा. तर हांव थंयच घुटमटलो. आनी गव्हर्नराची गाडी आयली, हेवटेन तेवटेन चेरांचो वास, आनी तातूंत म्हज्या घामाचो वास. हांव भितर गेलो. तर त्या वेळेचें जेणी नॅशनल थिएटर पळयलां ते भितर फॉयर आशिल्लो, म्हणजे मेन गेट, मागीर फॉयर, आनी मागीर हॉलान वचपाचें दार. तर सगळे गव्हर्नर येना फुडें सगळे ताच्या फाटल्यान भितर गेले आनी दार बंद जालें. म्हणजे म्हाका मागीर रडपा शिवाय दुसरो उद्योग नाशिल्लो. आतां घरा कडेन गेल्यार तापणी पडटलीच. 2 चान्स, एक तर वचप घरा किंवा कसो तरी भितर घुसप. भितर सरलो आनी भितर सगळे फोटो आयिल्ले, म्हणजे बायलेक वयर काडला, बायलेक कापता आनी कितें फुलां, माती, गोबर. तर एकटो पाकलो आयलो आनी ताणें म्हाका विचारलें, उसे वीर म्हाजी एक, म्हणजे त्या वेळार म्हाजी पुर्तुगीज तांबडी. म्हणजे इतल्यान त्याच वेळार राव थिएटराचो जो पात्रांव आशिल्लो जाणटो, तो सकयल देवन आयलो आनी ताणें त्या पाकल्याक पळोवन म्हजे कडेन आयलो, विचारलो, तो कितें विचारता तुका खबर आहा? हांवें म्हणलें, नांव श्योर. तो विचार, तुका जादूचो शो पळयतलो काय म्हणून. हांवें सांगलें, श्योर. तर तो म्हाका घेवन थिएटरान भितर वचून म्हाका एक सिटार बसयलो आनी आजूबाजूक ती चेर आनी घागरे. म्हाका पळयलें ताणें, सूं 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 केलें, म्हणजे हो आनी कोण आयलो हांगा दळिद्रो. पूण मजा म्हणजे एक तोखणाय म्हाका दिसली की जेन्ना पड्डो उगडलो तेन्ना जाणें म्हाका भितर व्हेल्लो तोच जादूगार. ताणें म्हाका कांयच शिकयलें ना, पूण ताका अजुनूय हांव गुरू म्हणटा. कारण ताणें म्हाका एक गजाल सांगली की तुजे जेन्ना केन्नाय प्रोग्राम आसता आनी अशे लोक आसतात की जांकां जादू पळोवपाची इच्छा किंवा खंयचेय कार्यक्रम पळोवपाची इच्छा, पूण बोल्सांत पयशे ना. तर शो जावचे पयलीं तूं एक भायर रावंड मार आनी अशे जर कोण भुरगे तुका मेळत जाल्यार तांकां भितर घे. ते हांवें जवळ जवळ 30 वर्सां पाळ्ळे. आज ते भुरगे व्हडले जावन म्हजे शो बूक करता. कोण इंग्लंडाक आहा, कोण अमेरिकेक आहा. सोड, अशी ही सुरवात. बरें. तर
तुमचें शालेय शिक्षण गोंयांत, त्यानंतर तुमचें फुडलें शिक्षण म्हणजे कॉलेज तुमची देशांतली पयली आनी एकमेव अशी सर जे कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर हातून जालें. करेक्ट. त्यानंतर मागीर तुमी तुमचो पूर्ण वेळ जादू कलेकच दिलो. ओके. मागीर तुमी देश विदेश फिरून शेकड्यांनी कार्यक्रम केले आनी गोंय भुंयेचें नांव जग प्रसिद्ध केलें. पण म्हाका तुमी एक सांगा, तुमचो टिकेटीक लावन जाल्लो पयलो कार्यक्रम खंयच्या वर्सा आनी खंयच्या थिएटरान जावन आयलो? तेन्ना पणजेन 2 थिएटरां, एक सिने तियात्र नॅशनल, मागीर नॅशनल थिएटर जालें, आनी दुसरें एल डोराडो म्हण आशिल्लें. पूण एल डोराक स्टेज नाशिल्ली, ब्लॉक थिएटर तें. ब्लॉक म्हणजे येदोसो एक 1.5 मिटर फुडें जागो, फाटल्यान फिक्स पड्डो, पिक्चर हॉल ते. हां. तर थिएटर आनी सिनेमा हॉल हातूंत आमी गफलत करता. सिने नॅशनल थिएटर हें थिएटर कम सिनेमा हॉल, कारण ताजो जो पड्डो आशिल्लो तो फाटीं सरकूंक मेळटालो आनी ती स्टेज जाताली लेजिटिमेट, म्हणजे वैध स्टेज. एल डोराडोक ती सुविधा नाशिल्ली. एल डोराडोचो फाटलो जो स्क्रिनींग आहा तो फिक्स आशिल्लो. तांकां ब्लॉक थिएटर म्हणटा. ब्लॉक कॅपेसिटी थिएटर म्हणटा ताका. ओके. तर त्या वेळार म्हाका दिसता 1965 आझाद मैदानाचेर माटो घाल्लो. खेडेगांवांनी चुट्टाचेच माटो आसताले, ते मराठी नाटकां बिटकां मुंबयचे लोक येवन करताले. सो थंय पयलो शो जालो म्हजो. बरें. तर जाणी तुमचे कार्यक्रम त्या काळात पळयले, तांचे कडल्यान हांवें अशें आयकलां की तुमी मनोरंजना वांगडाच हेर कांय विशयांचेर जशें की सामाजीक आनी भलायकी ह्या विशयांचेर प्रेक्षकांचें प्रबोधन करताले. बरोबर. ताचे बद्दल आमकां थोडें सांगात. कितें आसता एक्चुली खंयचेंय माध्यम, नाटक आसूं सिनेमा आसूं, शेवटी तें लोकांचें प्रबोधनूच करप आसता. कितें तरी तातूंत सकून मॅसेज दिवची आसता न्ही, हय. नाल्यार ताजो अर्थूच ना कांय. आनी हाजे सारकें माध्यम ना, म्हणजे जादू न्ही, खंयचीय जी कला आसा तातूंतल्यान मॅसेज पॉवरफूल वता, कित्याक ती सामकी काळजा पर्यंत पावता. तर सामाजीक नॉर्मल जें कितें घडटालें देशांत ताज्या बद्दल उलोवप आसतालें. आनी खंयचोय प्रयोग, समजा एक हांव ती व्हडलें दाबण घेवन हांगच्यान पास करतालो, तें करतना म्हजो उद्देश आशिल्लो तांकां सांगपाक की धोणकी बद्दल जे गैरसमज आहा, म्हणजे समजा आतां अशें हा कळमेल्लो खिळो लागत जाल्यार धोणकी जाता, टिटेनस. टिटनस. ही चुकीची बाब. सादी टूथपीक सुद्दां जर तूं दांत कोरायतना घालत, ताजेर जो जंतू आहा तातूंत सुद्दां धोणकी जावंक शकता. तर हो जालो तुगेलो संदेश एक हाजे बरोबर. पूण जें कितें सांगतालो तें जो प्रयोगा कडेन संलग्न आसतालें, इट वॉज एसोसिएटेड वीथ दॅट पर्टिक्युलर ट्रीक. अशें न्ही की प्रबोधन वेगळें आनी प्रयोग वेगळो अशें नासतालें. बरें. आतां एक नाजूक असो प्रश्न, शाबास. वायट धर नाजूक? नाका. हय, मातसो नाजूक आसा. घरगुती न्ही मूळ. ना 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 ना, तुमच्याच बद्दल. विचार. तर तुमी तुमचें नांव डी सतीश अशें लायता, मागीर ह्या नांवांत तुमी हे डी अक्षर खंयसरल्यान हाडलें, ताचे फाटली काणी कितें? सोंपी. कारण कितें आशिल्लें, सतीश म्हणल्यार लाखांनी सतीश आहा इंडियेक, आनी आडनांव लायल्यार तें व्हडलें जावपाचें. कित्याक नांव जितलें सुटसुटीत आसता तितलें लोकांच्या लक्षांत चड उरता. पूण हातूंत एक फरक आहा. डी सतीश म्हणून कोणें लावं येता. समजा तो देसाय आसलो जाल्यार तो देसाय सतीश जातलो. म्हणून हांवें डी एपोस्ट्रॉफ केलां पळय, म्हणजे ते रेजिस्टर्ड. तें रेजिस्टर आहा, पॉयंट मारूंक ना. हां. डी एपोस्ट्रॉफ सतीश. बरें. तुज्या मनान विचारात असलो तर त्या खातीर कांय ना, तें सोड. बरें बरें. आतां फाटल्या कित्येक वर्सांनी तुमी मुंबय, पुणे तशें गोंयांत सुद्दां खुबश्या जादूगारांक प्रशिक्षीत केलें. आनी आजकाल ते सगळे विविध कार्यावळींनी आपले जादूकला सादर करून थोडे पयशे मेळयता. बरोबर. तर मागीर म्हाका एक सांगा, तुमच्या काळार तेन्ना तुमकांय असो सहभाग मेळटालो? अजिबात ना. कारण 65 जर धरलें तूं, म्हणजे प्रोफेशनल थिएटरान जेन्ना हांव गेलो 65 धर, तेन्ना गोंयचें पॉप्युलेशन कितलें? कितले? जवळ जवळ 5,40,000. फक्त जे आज 14-15 लाख कितें, आता 16 लाख. आनी प्रत्येक सेकंडाक तें वाडत आहा. तेन्ना हॉटेलां नाशिल्लीं. म्हणजे आज जे हॉटेलांत कार्यक्रम मेळटा, पंचतारांकीत हॉटेलां नाशिल्लीं. पयलें पंचतारांकीत हॉटेल गोंयांत आयलें 1974, 1974. थंय हांवें कार्यक्रम केले. म्हणजे 14 वर्सां तुमी तुमचो कार्यक्रम, पयलो कार्यक्रम केल्या नंतर. बरोबर.
म्हण पयलें हॉटेल तें एकूच. आज शेंकड्यांनी पंचतारांकीत हॉटेल आहा. आज बड्डे जे घरा दिवली पेटोवन करताले आनी तुगेले भाजी आनी हालवो केळ्याचो खावन करताले, आज 2-2 लाख 3-3 लाख पयशे मोडून तुका हॉटेलांनी शो. मागीर ते इव्हेंट मॅनेजमेंट, तातूंत जादूगार, झाडूवाले, बलून सगळे करपी आहा. तर तेन्ना ही संद नाशिल्ली. तेन्ना आशिल्ली ते फक्त एक तर माटवान खंय चान्स मेळटा थंय करप, नाल्यार आनी खेड्यांनी माटवूच नासताले. मागीर तुमी कशें कितें करताले? तो चान्स आमी चवथ जेन्ना जाताली, हय, चवथीचे जे कार्यक्रम चवथीच्या जाताले, माटवान. तशा सगळ्या विलेजींनी हांवें शो केल्या. आनी मजा म्हणजे 3 फावटी कोणाक आमंत्रण येवप म्हणजे भाग्य. हांवें खूब कडेन म्हणजे आतां नांवां घेना, पूण अशे 4-5 गांवांनी सतत 3 फावटी गेला. कारण तांकां तेन्ना हेय नाशिल्लें, ऑर्केस्ट्रा आसले. मागीर थोड्यां ऑर्केस्ट्रा बंद केले. ऑर्केस्ट्रा बंद करपाक कारण तांच्या मतांनी की थंय चलयो येताल्यो, तांच्यो मस्कऱ्यो करपाक चले येताले, मागीर त्यो भानगडी जाताल्यो. जादवाक जाणटे सारकेले येताले, आनी आपल्या भुरगीं नातवांक येतालीं. हय, नातवांक घेवन येतालीं. म्हण तें मातशें बरें जातालें. म्हण ताजे उपरांत तांणी ते ऑर्केस्ट्रा म्हणटा ते बंद केले. म्हजो ऑर्केस्ट्रा बद्दल आक्षेप ना, पूण भायर जो दर्शक येतालो तो वायट येतालो. बरें. तर आतां एक म्हत्वाचो असो प्रश्न. तुमी म्हळें की तुमी खुबश्या जादूगरांक प्रशिक्षीत केले, तर हातूंत चलयो जादूगरांचो सहभाग आसा काय ना, आनी आसा जाल्यार तो कितलो जावन आसा? अजून मेरेन एक 2-3 चलयो गेल्यो शिकून, पूण ताणें फुडें कांय प्रगती केली ना. म्हणजे ती एक ल्हान भुरगीं आसता पळय, हय, आमकां जादू शिकूंक जाय म्हणजे हॉबी कशी आयिल्ली ना, तुमची? तांकां सिक्रेट जाय आशिल्ली. म्हणजे तांकां खरी आवड नाशिल्ली. तर प्रमा म्हणून एक चली आशिल्लें, ते म्हजे कडेन आयले आनी ते म्हाका इतलें बरें म्हणजे आवडलें. तेजें कारण तें ल्हान आसतना ताणें एकूच सांगलें, म्हाका आपल्या बॉक्साच्यो जादू शिकपाची ना. बॉक्सांचे जादू म्हणजे बॉक्साची कितें आसता ती रेडीमेड आसता. ते बॉक्स काय सगळें बॉक्सूच करता. तूं फक्त वांकडो जावन ताळयो घेता. समजलो तुका? तर आपल्या हात चलाकीचे प्रयोग शिकूंक जाय. हे पयले स्टुडंट म्हजे जे सांगपी 100 स्टुडंट जावन गेले बॉम्बे बिम्बे, पूण कोणेच सांगलें सगळे बॉक्साचे. म्हणजे कितें, आज शिकलो सांजचो जादू. आनी हात चलाकीचे प्रयोग करपाक वर्सांची वर्सां घालची पडटा. बरें, ते शेवटी सचिन तेंडुलकर, तूं 10 वर्सां प्रॅक्टीस केली जाल्यार पयल्या बॉलाक सुद्दां आवट जावंक शकता. सारकें. तशेंच तूं जे हातान कॉयन ना करतना ते केन्नाय हातांतले सुटूकूय शकता. ते चली नांव ते प्रमा. फुडें तें आर्किटेक्चर केलें ताणें गोंयांत. आनी मागीर तें कन्स्ट्रक्शन मॅनेजमेंट करपाक अमेरिकेक गेलें आनी तें थंयच स्थायीक जालां. पूण ते अजुनूय जादू कडेन संबंद दवरून आहा आनी जादूचे प्रयोग करता. हाव नायस. म्हणजे बड्डे बिड्डे कितें आहा, लग्न जालें तें, तर बड्डे बिड्डे करता, अमेरिकेक मेळटा ताका. तो एडिशनल इनकम जालें ना. पूण ते इनकमी खातीर करना, ते पोटतिडकीन करता जादूची आवड म्हणून. आतां तुवें मेकअप रोमान सांगलें की तुका शिकपाची इच्छा आहा म्हणून. पळोवया कशें कितें तें फुडें. हय जमता. तर तुमच्या मुलाखतीत तुम्ही अशें म्हळें की जादूकले व्यतिरिक्त तुमी आनी हेर कांय कला भितर प्राविण्य मेळयलें. हातूंत तुमी बलून मॉडलिंग म्हणा, जशें की एक लांबशा बोमाड्याक विविध तरेन पीळ घालून नाना प्रकारची जनावरां तयार करप. करेक्ट. मागीर वेंट्रिलोक्विझम म्हणा, म्हणजे हातीन धरिल्ले बावलेक बोलती करप, आनी वगैरे वगैरे. आनी आजकाल आमकां खुबशे लोक हे प्रकार करतना दिसून येता. पण शॅपिओग्राफी एक्ट हाचो उल्लेख तुमी तुमच्या मुलाखतीत केल्लो हो म्हाका सारको उगडास आसा. करेक्ट. पण ती कितें कला ही म्हाका सुद्दां खबर ना, की हांवें ती आयकूंकच ना हाच्या बद्दल पयलीं केन्ना. तर ताच्या बद्दल जर तुमी म्हाका तशेंच आमच्या प्रेक्षकांक सुद्दां थोडें कितें सांगीत जाल्यार उपकार जातले. हे मुगो शॅपिओग्राफी तशें सांगप कठीण, एक्सप्लेन करपाक. बरें. शॅपिओग्राफी आमी चॅपें जें म्हणटा तें एक्चुली पुर्तुगीजीन शॅपेव आनी फ्रेंचीनूय शॅपेव आनी ताची ग्राफी शेडोग्राफी आसता तशी शॅपिओग्राफी. आतां हे जे प्रयोग करतालो हांव जवळ 1969 69 तर हे पंचतारांकीत हॉटेल मुंबय करतालो हांव. आतां हें पळोवपाक दर्शकूय तितलोच हुशार जाय, कारण ताणें कॅरेक्टर पळयल्ले आसूंक जाय. म्हणजे बाबा नेपोलियन बोनापार्ट कसले चेपे घालतालो. म्हणजे इंटेलिजंट ऑडियन्सा खातीर. इंटेलिजंट न्ही, इंटेलिजंट फुल्सूय आसता. तर BA डिग्री CA डिग्री घेतली म्हणून इंटेलिजंट नासता.
जाचें वाचन आसता ताका ऐस पयस पळोवपाची संवय जाल्ली आसता चार तर्फे बाबा शिवाजी म्हणटकच जिरेटोप हम्म. तर किंग एडवर्ड तो सोल्डात तो कसलें चेपें घालतालो हे एक फेल्ट घेवन अशें सादें फेल्ट हम्म. फेल्ट म्हणजे हो कपड्याक फेल्ट म्हणटा दाखया. हां. तर हाजेर तरेतरेन मोल्डिंग करून म्हणजे आतां समजा हांवें हें केलें हम्म. आनी अशें घालें आं आनी हें अशें करून सायड दाखयली जाल्यार तो नेपोलियन जालो. हां. समजलो तुका. मागीर हें आसा तें अशें घालून हें जर तुवें अशें घालें जाल्यार इंग्लीश बायल पळय घालताली इंग्लीश बायल अशी घालताली ती बोने म्हणटा ताका बोने. ती अशें घालताली. हां. मागीर हें जर तूं हें अशें घालून अशें ओडलें अशें ते नाना प्रकार म्हणजे हे धरले जर तुवें आनी हें अशें घालें जाल्यार तो किंग एडवर्ड सोल्जर जालो. अरे समजलें वा. तुका सायडीक धरून. मागीर तूं जर कॉन्वोकेशन वता डिग्री घेवंक वता पळय तें हें अशें दवडून हां अशें दवडून अशें जर घालीत अरे. आनी अशें करून ताका एक फाटलो गोणो जर लायत जाल्यार तें कॉन्वोकेशन हें आकाशापोग्राफी म्हणटा बेजीक. मल्टीपर्पज. केंस पेड्डे आले पळय म्हाजे सोड जनतेक दाखोवपा खातीर चल फुडें. बरें. आतां गूढ विद्या हं. म्हणजे भूतबाधा, मंत्रतंत्र, करणी भरणी, हिप्नोटिझम अरे बापरे. हाच्या बद्दल तुमचें मत कितें? कारण आजकाल खुबश्या नेमाळ्यांनी मागीर टीव्हीचेर वा मोबायलाचेर सुद्दां आमकां असल्यो जाहिराती दिसून येता जणे करी हे तांत्रीक आपल्या गूढ विद्येच्या शक्तीन आमच्या सगळ्या दुखांचो निवारण करपाची आमकां ख्याती दिता. बरोबर. हातून तुम्ही प्रेम प्रकरण, धनलाभ, असाध्य रोग ह्या सगळ्या गोष्टींचो आस्पाव जावन आसा. तर तुमी हाचेर थोडो उजवाड घालूंक शकता? कित्याक मुगो पयलें म्हणजे जी जनजागृती जावंक जाय ती जायना. सोशल अवेअरनेस म्हणजे. सोशल अवेअरनेस. आनी दुसरें कितें आहा थोडे अशे संकुचीत बुद्धीचे आसता ते तांकां दिसता की सगळें हें आपल्याच घरान घडटा. कितें जें घडटा पळय तें आपल्याच घरान घडटा ते शेजाऱ्यागेर कितें घडटा तें पळयना. त्यामुळे तांचें आनी मन चंचल आसता फ्राक आसता थोडे. तर हे बाबा बिबा कितें आहा बिबूत खाल्यार बरो जाता म्हणून दोतोरा कडेन गेल्यार कितें जातलें दोतोर म्हणटलो एक्सरे काड मागीर स्कॅनिंग कर मागीर माती कर गोबर कर आनी चडांत चड ऑपरेशन कर म्हणटलो. सारकें. बाबा गेलो बाबा बिबूत दिली की तो समजता बेस्ट जातलो म्हणून. शॉर्टकट. हय पूण तो करता कितें दोतोराचीय वखदां खाता आनी ह्या पोराचीय वखदां खाता. पूण दोश मेवलो जाल्यार दोतोराक दिता बरें जालें जाल्यार तो ताका, बाबाक बाबाक. दिता. आनी बाबा चमत्कार करता. हम्म. आमी चमत्कार केल्यार कितें म्हणटा तुज्या ते भितर कोटान भितर आशिल्लें मरे तांकां हत्ती काडून दाखय तरी आसतना तो म्हणटलो त्यो कोटान खंय तरी लिपयला म्हणून. पूण जर ते अमूक एक ड्रेस घालून ते मुणाशें बांदून आनी कितें करून ताणें चिमूटभर जर बिबूत सुद्दां काडली न्ही तो चमत्कार. पूण हिप्नोटिझम बद्दल सांगपाचें म्हणजे हांव खूब वर्सां जालीं हांवें तेजेर पुस्तकूय बरयल्लें हिप्नोटिझम फॅक्ट ऑर फिक्शन म्हणून. आनी तें अशें पुस्तक की हे सगळे बाबा किंवा हिप्नोटिस्ट किंवा जुगारी हे कशे फसयता ताज्यो सगळ्यो सिक्रेट एक्सपोज केल्ल्यो. हिप्नोटिझम फॅक्ट ऑर फिक्शन म्हणून. आज ती कॉपी उपलब्ध ना बाजारांत. अशें कित्याक? अशें कितें म्हणजे खोपल्यो सगळ्यो. पूण तातूंत कितलेंच वाचलें कित्याक हिप्नोटिझम हें शास्त्रूच ना लक्षांत धर. हें अधिकारपणान हांव सांगता हिप्नोटिझम हें बोगस शास्त्र. हाका बेंजामीन फ्रँकलिनान एक्सपोज केल्लें लोकांक. बेंजामीन फ्रँकलीन म्हणून शेवटी मागीर अमेरिकेचो प्रेजिडेंट जावन प्रेसिडेंट गेलो. जालो. आनी कांय शोध लायले बायफोकल हम्म. मागीर तुगेले लायटनींग कंडक्टर हे सगळे ताजे शोध. भयंकर विद्वान आशिल्लो तो. म्हणजे ते हिप्नोटिझमान आतां हिप्नोटिझम करून रोग बरे करूं येता इज अ क्रायम. इट कम्स अंडर ड्रग्स एंड मॅजिकल रेमेडीज एक्ट. हे बुवाबाजी पळय चलता हालींच तुका खबर आहा एका गांवान पण गोंयच्याच गांवान एकट्या मनशाक धरलेलो तो स्टेजीर हाडून हिप्नोटिझम देवाचें नांव घेवन तांकां बरें करता म्हणून ताका तडीपार आहा तो अजुनी हालींच ह्या 6 म्हयन्या पयलीं. ताणें म्हजो एक्ट वापरलो म्हणजे ड्रग्स एंड मॅजिकल रेमेडीज एक्ट ऑफ 1954. आनी हातून
पेपरांकूय दोश दिवं येता इनडिसेंट एडवर्टायजमेंट म्हणून. तांणी जर ह्यो जायराती छापत जाल्यार तोय गुन्हो धरून ताकाय ख्यास्त करूं येता. अशें हांवें 36 बाबांक आडवे घाल्या. 36. 36 कित्याक 36 म्हाका करूंक जाय आशिल्लें कित्याक म्हजें नांव सतीश. बरें आनी आतां फुडल्या लोकांचें काम. हांवें जी 3 डॉक्युफिल्म काडली ती पयलो श्वास 30 मिनटाचें एक काडलें. दुसरें आसा तें अदृश्य दुस्मान आनी तिसरें आहा तें आरोग्यम धन संपदा 30 मिनटाचें. ही स्वताच्या कुडी बद्दलची म्हायती. आतां पयलो श्वासान कितें आहा, भुरगो जन्माक येता, भुरगो जेन्ना जन्माक येता तर पयल्या श्वासान तो आजूबाजूक जितले प्रकारचे मायक्रोब्स आहा म्हणजे वायरस आहा, बॅक्टेरिया आहा, फंगस आहा, हे सगळे भितर घेता तो. आनी थंयच्यान ताजी झगडीं सुरू जाता जी आयुश्यभर चालू उरता. पूण ते पयलो श्वासान त्या खातीर ते पयलो श्वास. पुणून ताची रक्षण करपाक आवयन ताका आपली प्रतिकार शक्ती कुसणी दिल्ली आसता. आनी त्या मुळं बायटी म्हणजे गुरुवार बायलेन आपली काळजी कशी घेवप, बाळान जाल्या उपरांत आपली आनी ल्हान भुरग्याची काळजी कशी करप, आनी दुदाचें म्हत्व हें पयल्या 30 मिनटान पयल्या श्वासान आशिल्लें. अदृश्य दुस्मान फुडें जाल्लो मायक्रो वायरस म्हणजे कितें, बॅक्टेरिया म्हणजे कितें, ते खंयच्या वाठारांतल्यान आमचे कडेन घुसता. आनी तिसऱ्या हातून प्रतिकार शक्ती आनी जी इंडस्ट्रियल डिजीजीस किंवा जी आमी लायफस्टायल डिजीज म्हणटा ती आशिल्ली. म्हणजे ब्लड प्रेशर, मागीर काळजाची दुयेंसां, डायबिटीस हाजेर ज्ञान दिल्लें. हें गव्हर्मेंटा खातीर केल्लें. बरें. कदाचित ते युट्यूबाचेर पळोवंक मेळत फुडें. हय, ही 3 तुमची ती लघु फिल्मां जांची निर्मिती तुमी केल्या. आनी तातूंत तुजोय सहभाग आहा. तूं बेश्टें तें आपूण हय न्हयशें दाखोवं नाका, तुवें काम केलें हय, तातूंत. पण तुमचे कडल्यान आयकप म्हणजे आनीक बरें न्ही तें. चकचकीत. चल फुडें उलय. तर आज मेरेन तुमी देश विदेशांत फिरून शेकड्यांनी कार्यक्रम लोकां मुखार सादर केले. पण नक्की अशें कितें घडलें हें तुमच्या दर्शकांक सुद्दां एक कोडेंच उरलें की तुमी तुमचे धंदेवाईक कार्यक्रम करप एकदमच बंद केलें. खुद्द म्हाका तुमचो कार्यक्रम पळोवपाचें भाग्य लाभलें ना. अरे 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 कदाचित म्हजो जन्म जावच्या आदींच तुमी रंगमाची सोडली जावची. बरोबर. तर मागीर आयच्या ह्या नव्या पिळगेक तुमचे हे कार्यक्रम पळोवपाक मेळटले की ना? ना. अशें कित्याक? ताचें कारण आहा. पयलीं म्हणजे आजकाल एसिस्टंट मेळपाक कठीण गोंयांत. बेकार भोंवतलो पूण तो काम करूं येवचो ना. अशें कित्याक? सरकारी नोकरी जाय. शिक्षण जेमतेम. दुसरें, हांव स्वता ऑर्केस्ट्रा घेवन काम करतालो. ऑर्केस्ट्रा म्हणजे लायव्ह म्युजीक, जिवंत म्युजीक म्हणजे ड्रमर, लीड आनी बेज गिटार ही घेवन करतालो. आज हॉटेलां ओपन जाल्या उपरांत तांकां थंय स्कोप वाडलो. म्हजे शो वर्साक 50 जाताले. तांकां डेली कार्यक्रम मेळटा 5 स्टारांनी किंवा बड्डेक. आनी हांव रिकॉर्ड लावन शो करपाक तयार ना. दुसरें, एडवर्टायजमेंट कॉस्ट वाडला. क्वार्टर पेज त्या वेळेच्या पेपराची 250 रुपया आशिल्ली. आज क्वार्टर पेज जाल्यार जवळ जवळ 30,000. 30,000. आनी वाचपी कितले आहा? 5,000. फायदो काय ना. थिएटरां वाडल्या. आज जे शो करता हांव ते कॉर्पोरेट करता 90 मिनटाचे. हां. पूण ते मेंटल शो म्हणजे कितें, तुज्या मनान कितें. म्हणजे समजा कॉर्पोरेटाक कितें आसता, एक तूं आयलें दुकानार की तुजी बॉडी लँग्वेज पळोवनूच कळटा की हो बेश्टो पळोवंक आयला किंवा बायल दुसऱ्या दुकानार गेल्या आनी हो भितर सरला बेश्टो पळोवया कितें टॅलिविजन नवें आयल्या किंवा फोन नवे आयल्या. फोन घेवंक ना तो. बायल थंय मॉलां घेवंक गेल्या, कुलचेती घेवंक गेल्या, टायमपास करूंक. एअर कंडिशन न्ही आज सगळी. हय, सारकें. तर ताजी बॉडी लँग्वेज कशी आसतली. किंवा एक कॉर्पोरेट सॅक्टरान एक मनीस आहा तो सांगता आपली आवय दुयेंत आहा. तर ती खरी दुयेंत आहा काय ना ही ताजी बॉडीच सांगता. पुलिशेन चोराक धरलो की ताजी बॉडीच सांगता की आपणे चोरी केल्या म्हणून. प्रस्न बेस्ट ते विचारप ते. तो बॉडीतून सांगता. तो सकयल पळयता, वयल्यान पळयता. म्हणजे ते कॉर्पोरेट सॅक्टराक जाय पडटा. तो जेन्ना सेल्समॅन आसता म्हणजे ताका हांवें कितें केलां, मोटिवेशनल स्पीच ती. म्हणजे आय एम अ मोटिवेशनल स्पिकर. पूण ताका एडिशनल ताजे बरोबर त्यो प्रयोगूय दाखयता ज्यो मेंटल म्हणजे तुज्या मनान कितें आहा तें हांव सांगता.
आतां सुद्दां सांगू तुज्या मनान कितें आहा तें नाका म्हण सांगा सांगा असू असू नंतर पळोवया ते आमी पळोवया. हय. तर हालींच तुमी 3 सामाजीक कारणाचेर 3 लघु फिल्मांची निर्मिती केल्या. Correct. करेक्ट ताचे बद्दल आमकां थोडें सांगा. प्रबोधन सांगतालो पळय हांव हय. ते म्हज्या मनान सदांच कित्याक 1969 पासून ताजी बॅकग्रावंड अशी की म्हजो भाव हो गोवा मॅडिकलचो पयलो स्टुडंट. जेन्ना MBBS स्टार्ट जालें तो पयलो स्टुडंट म्हजो म्हणजे वन ऑफ द First batch. फर्स्ट बॅच. हय. तेन्ना हांव शाळेंत म्हणजे इस्कॉलान म्हणून आमचे शेजारा जे थोडे रावताले तेय फर्स्ट बॅचीन आशिल्ले 4-5 जाण आनी आमच्या माळयेर येवन ते शिकताले रातचे आनी तांचो जी उजळणी आसता ती हांव घेतालो. म्हणजे हांव ती पुस्तकां वाचून तांकां प्रस्न विचारतालो आनी ते ताजें उत्तर सांगताले आनी करेक्ट आसल्यार हांव तांकां सांगतालो करेक्ट ना जाल्यार ना. थंय म्हाका एक आवड निर्माण जाली शरीर विज्ञान शिकपाची. नंतर हांवें स्टेजीर शरीर विज्ञानूय घातलें आनी मागीर हांवें असो विचार केलो की लोकांक व्हायरस आनी बॅक्टेरिया हातलो फरक खबर ना. सगळे जाण म्हणटा इम्युनिटी. इम्युनिटी म्हणजे नक्की कितें, प्रतिकार शक्ती म्हणजे नक्की कितें हें आजूय लोकांक खबर ना. सारकें. क्वॉलिफायड BSc जालो तो पूण तो विसरलो तेन्ना भुरगेपणान शिकयल्लें कारण तो कितें आहा अशें आसता की फुडें कितें दुयेंत पडलें जाल्यार बापूयच पळयतलो न्ही दोतोर काडटलो. ताणें फुडलें आपलें चिंतूंकच ना की आपुणूय 30 वर्सांचो जातलो तेन्ना बापूय नासतलो. तर व्हायरस आनी बॅक्टेरिया हाजे बद्दल अजुनूय लोकांक खबर ना. म्हणजे सगळ्यात म्हणना तुका म्हण हांवें हर्षा इन द व्हायरस लँड म्हणून एक नाटक बसयलें आनी तें कला अकादमीन सादर केलें. पूण दुसरे कडेन म्हाका आमंत्रणां आयिल्लीं पूण हांव करूंक शकलो ना कारण वैध स्टेजी नाशिल्लो म्हणजे लेजिटिमेट स्टेजी मेळ्ळ्यो ना म्हाका. ते माटवानी जावपाचो प्रयोग न्ही तो कारण तातूंत कितें आशिल्लें की एक चली दुयेंत जाला दोतोर येता आनी दोतोर सांगता यो कॉट अ फ्लू म्हण ते दोतोराक विचारता कॉट अ फ्लू म्हणजे कितें वेदेश आहा तें म्हण तो म्हणटा तूं कानी केन्नाय सांगता अशी ती स्टोरी. बरें. आतां फ्लू म्हणजे शॉर्ट फॉर्म फॉर इन्फ्लुएन्झा म्हणजे तुगेलो व्हायरस टायप 1. हांवें विचार केलो की म्हगेली तेन्ना भावाची चली ल्हान आशिल्लें हाव टू इंट्रोड्यूस हर टू ऑल दीस मायक्रोब्स म्हण हांवें कितें केलें उठ्ठी चटई म्हण तुवें खंय तरी एक ल्हान भुरग्याच्या पुस्तकान आयकलां आसतलें. हय. फ्लायींग कार्पेट. फ्लायींग कार्पेट हय. म्हण हांवें कला अकादमीन आनी तिकेट कश्यो दवरल्यो 3-2-1. 3-2-1 म्हणजे 3 रुपया 2 रुपया आनी 1 रुपया. खंयच्या वर्साची गजाल ही? ही जवळ जवळ 78 बी आसतली. हर्षा इन द व्हायरस लँड. हर्षा म्हणजे म्हजी पुतणी. ताका आज 21-22 वर्साची चलो आनी चली आहा. तर स्टेजीर कार्पेट घाली आनी ते न्हिदलां आनी दोतोर सांगता यू हॅव टू ओन्ली टेक रेस्ट. ते म्हणटा देर इज नो ड्रग्स नो मेडिसीन. तो म्हणटा नो. ती थँक्यू डॉक्टर म्हणून. आतां ताच्या जनेलान साकून ताका एक जादूगाराचो पोस्टर आवडलो. ताच्या हातान काठी आहा अशी जी फ्लोट आहा. ताका स्वप्न पडटा ड्रिमींग. जादूगार ताका आपयता आनी ते सांगता आपल्याक जोर आहा. जादूगारूच आपयता आनी जादूगार उडत ताजे कडेन येता आनी एक बडी मारली की ती कार्पेट जाता. ताका ताजेर बसयता आनी कार्पेट फ्लोट्स सबंद स्टेज आनी एक व्हायरस थंय एपियर जाता जितले तरेचे व्हायरस बॅक्टेरिया आनी तो ताका इंट्रोडक्शन करून दिता. हो हे सगळे तुमी तुमच्या नाटकान केल्ले म्हणजे खरी कार्पेट वयर वताली आनी ती फिरताली आनी एक तो व्हायरस किंवा बॅक्टेरिया मायक्रोब एपियर जातालो आनी वॅनीश जातालो. व्हेरी इनोवेटीव तुमचो हो व्हेरी इनोवेटीव. खर्च आशिल्लो ताका भरपूर खर्च लागतालो म्हूण ताका लेजिटिमेट स्टेज जाय आसताली म्हणजे ते चुट्ट्याच्या माटोवन जावपाचें काम न्ही तें. तर त्या 3-2-1 तांकां एक आयस्क्रीम कप मेळटालें आनी एक थंड पेय मेळटालें. समजलें तुका. फुडें खूब फावटी कोणाक तरी घेवन हॉस्पिटलान वतकच 5-6 जाण लोक म्हाका येवन सर कितें जालां काय विचारतले. कितें जालां हाका घेवन आयला म्हणून. अरे म्हणलें तूं म्हाका वळखता. सर आमी ल्हान आसतना तुमच्या हर्षा इन द व्हायरस लँड पळयलें आज आमी दोतोर म्हणून. आवयस. तेय दोतोर आतां 50-60 कडेन पावल्या. कितले बरें दिसता आसतलें न्ही तुमकां तशें आयकून. प्राऊड फील करपाक.
रायट अशें तें हर्षा भायर आसलें. ओके. तर जादूकले व्यतिरिक्त तुमचे आणखीन कितें छंद? छंद वाचन. हं. वाचन जालें आमीक जमप. हांव एका सेकंदान आमीक सगळ्यांचो. आनी दुसरें म्हणजे लेखन म्हजें खूब आहा, वाचन खूब आहा. 2 नेमाळ्यांक गोंयच्या, एक इंग्लीश आनी एक मराठी, हांकां 2 सदारां बरयतालो खूब वर्सां, 5-6 वर्सां बरयलीं. तुमचो पान आमचो चुना म्हूण एक, तुमचा पान आमचो आमचा चुना, चुना. क्वेश्चन आन्सर्स तें. हां. तसलोच प्रोग्राम मागीर दूरदर्शनाचेर खूब वर्सां केलो हांवें, मोग आसचो म्हणून. मोग आसचो. हय, आयकलां ताच्या बद्दल. मागीर मुकुंद नायक म्हणून हांगा पालवी संपादक आशिल्लो, तो आनी हांव बसताले हं. चौरंगी घालून. आनी तोय खूब वर्सां चल्लो आनी पॉप्युलर जातलो. तेन्ना मालवणा सुद्दां गोंयचो टीव्ही पळयताले, दूरदर्शन केंद्र, कित्याक तांची एरिया शेडोवन येताली. हां. तांकां मुंबय कार्यक्रम पळोवंक मेळनाशिल्ले, हां. म्हणून आमचो प्रोग्राम मालवणच्यान सुद्दां आमकां चिटयो येताली. बरें. तें जालें. मागीर इंग्लीश पेपराक हांव बरयतालो ड्रिमॉलॉजी म्हणून, ड्रिमॉलॉजी. म्हणजे स्वप्न मिमांसा. म्हणजे तुमकां स्वप्नां पडलें हां. ताजो अर्थ कितें तो, आं. म्हणजे हो घेतिल्लो आमी जोकिंगसो, हं. म्हणजे तातूंत स्वप्नान कांय ना. पूण तरी आसतना तें बरोवन तें प्रत्येक आयतारा येतालें. नेमाळ्याचीं नांवां घेना हांव, हां. ती खूब वर्सां. पूण जालें कितें, थंय हांवें टोपण नांव परतें घेतिल्लें. हांगा घेतिल्लें बिरबल म्हणून, हं. तुमचो पान आमचा चुना, बिरबल. आनी हांगा घेतिल्लें आमी सबीना मॅग्नम. सबीना मॅग्नम मॅग्नम. म्हणजे फॉरेन एकदम. आ इंटरनॅशनल. आनी त्या संपादकाक सांगिल्लें की केन्नाच सांगू नाका की हांव बरयतां म्हणून. हां. एक दीस अचानक बेल वाजली म्हूण दार उगडीत जाल्यार म्हज्या घरा कडेन एक बायल, कॅन आय सी सबीना मॅग्नम. तिका कशें कितें कळ्ळें आतां? कोण तरी थंय सांगलां आसतलें, न्यूजपेपरवाल्या कडेन ती गेले आसतले, तिचो पर्सनल प्रॉब्लेम. हां. हांवें म्हणलें सॉरी मॅडम, सबीना मॅग्नम हॅज ऑलरेडी गॉन टू लंडन. आ. ती लंडनाक गेली हं. आनी दुसऱ्या हेतारच्यान तें बंद केलें. आ, सोमतेच बंद केलें तुमी? पूण एक सांगता तुका, 90% जी म्हाका पत्रां येतालीं स्वप्न पडलें म्हणून, आमकां सोरोप दितला. अशें कित्याक? म्हणून हांव मागीर आतां कितें तरी बरोवंक जाय. हय, कितें हांव बरयताले सांगतालो, कदाचीत तुमकां कितें तरी प्रॉपर्टी मॅटराचो प्रॉब्लेम जाला, हं. तो जाता हालीं एकामेकाचो, किंवा दंत चवताळ्या दोतोराक मेळ्ळा, असल्यो सगळ्यो गजाली करून ते एक्चुअली सुरू केल्लें ती मजा म्हणून. एंटरटेनमेंट. पूण जगार खंयचेच कडेन हें सदर ना. लक्षांत धर, भविश्य आहा, हं. हॉरोस्कोप आहा, पूण ड्रिमाचेर अजून पर्यंत जगार खंयचेच कडेन ना. हें आमी स्टार्ट केल्लें. बरें. तर सतीश बाब, तुमी तुमचो मोलादीक असो वेळ आमकां दिवन मन मोकळेपणांनी आमकां 4 गजाली सांगल्यो. ताका लागून पणजी दूरदर्शन केंद्रा तर्फे हांव तुमचो आभार मानतां. आनी तुमचो निरोप घेवपाक स्नेहाक आज्ञा दियात. मोग आसचो.